पंचायतीन तांकां कार्ड इश्यू केला। आता कोण तांकां त्रास करता ते हांव नको, तेजेर क्वेश्चन मार्क आसा। राजेश फळदेसाईन हो इश्यू आसा तो तेंचो मातसो प्लीज हो तेंचो आसा तो इश्यू क्लियर करचो आनी तांकां बारीक बारीक जो लोकांक जो धंदो आसा तेंचो हो 1.5 म्हयनो आसा तांकां करूंक दिवचो, इतलें हांव रिक्वेस्ट करता। प्लीज गरीब लोक ही डेली जोडपाची डेली खावपाची इंचे तर असोच तर अत्याचार जालो म्हणजे आमचे गोव्हर्मेंटान कितें करपाचें आमकां खबर ना। कितें चिंतला गोव्हर्मेंटान की गरीब लोकांक मारून उडोवपाचो काय म्हणजे बरें करपाचें तेवूय अजून कळोंक ना। आमी ओल्ड गोवा पंचायती कडेन आहा, हिंगा खूब लोक भायर आहा, म्हाका दिसता तो वेंडर्स दिसता, फुलां वाती बी निघता आनी तशेंच आमचे ओल्ड गोवाचे रहिवासी संदेश मासरकर आनी इतर लोक आहा। संदेश बाब, कितें इश्यू हिंगा इतले लोक कित्याक जमल्यात? ना ते आयज काल परसान ते 8 दीस जाले ते पंचायतीन येत आसा। काही लोक गरीब स्थानिक आमचे एसटी भाव एसटी लोक बारीक समाजाचे लोक आसा की तेंचो हे पारंपारीक जो वाती विकपाचो फुलां विकपाचो वॉटेवर कितें तरी तेंचो बारीक बारीक धंदे ते आयज बंद पडलेले आसा। तांकां पंचायतीन तांकां सपोर्ट केला ना इश्यू ते कार्ड दाखोवचें की पंचायतीन तांकां कार्ड इश्यू केला। आता कोण तांकां त्रास करता ते हांव नको, तेजेर क्वेश्चन मार्क आसा। कित्या खातीर तांकां जाता इतले बेगीन तांकां पळय ल्हानाचे व्हड जाले। आयज बाबा जाणटो आयज तांकां दाखोवंक शकता की कितले 40-50 वर्सां वाती विकता सारकें मानता पळय तूं? ओके, तूं सांग ताका 50 वर्सां वाती विकता। 50 वर्सां वाती विकता हां मेळ आनी वाती विकता 50 वर्सां जालो। फेस्ता येवन आमी तेजेर कितें आमी चार पयशे आनी आमी ते भुरगे बाळा घालता आमचे। कितले लोक आहा तुमी? अशे कितले लोक आसतले? अशे कांयच कमीत 100 लोक आसा। थोडे गोष्टी तेंचो बारीक बारीक हो पोटार जो प्रॉब्लेम जाला आयज तांकां एक एक्सपोजिशन आसा त्या निमतान एक तांकां 2 पयशे पोटाक मेवचे म्हणून ते आयज पयसून येयल्ले आसा की वातीकारांक मातसो एक आशा आसता की बाबा एक एक्सपोजिशना निमतान आमचें कितें आयज बरें कितें तरी जातलें म्हणून। आयज हो हांगासर जो पारंपारीक वर्सां प्रमाणे केन्ना जाल्लो ना तो टार्गेट आयज जाल्लो आसा की बाबा प्रॉब्लेम क्रिएट जाल्लो आसा की तांकां कोण तरी दबाव हाडटा। हेजेर हो विशय आहा तो मातसो जाता इतलो बेगीन हो विशय तेंचो सोडचो। पंचायतीन तेंचे कार्ड दिल्ले आसा, पंचायतीन बरें काम केल्लें नो इश्यू। पंचायतीच्या सरपंचान आनी पंच मेंबरान तांकां कार्डां दिल्ली इश्यू आहा। आतां कोण त्रास करता तेजेर क्वेश्चन मार्क, ते कोण आमी नको। आता तुम्ही कोण पंचायतीन बीन गेल्ले विचारपाक बीन? कार्ड दिता म्हणून सांगलेले थोड्यांक दिता, थोड्यांक दिला थोड्यांक दिना। पंचायतीन कार्डां दिल्ली आसा तांकां नो इश्यू, कळ्ळें तुका? एकूच कितें हांव गोव्हर्मेंटा कडेन मागता की बारीक लोक आसा जे आयज एक्सपोजिशनाच्या निमतान तांकां एक निमतान तांकां एक पोशिल्ली आसता, वर्साची एक आशा आसता की तेंचे बाळ भुरग्यांचें एक पोट चलोवपाच्या खातीर तेंचो अन्याय करचो न्हू। एक प्लीज आमचो CM डायनेमीक लिडर आसा आनी हो लोकल आमदार आसा। हांव लोकल आमदाराकूय राजेश फळदेसाईक म्हणटा की डायनेमीक लिडर आसा, लिडरान मातशें आमचे राजेश फळदेसाईन हो इश्यू आसा तो तेंचो मातसो प्लीज हो तेंचो आसा तो इश्यू क्लियर करचो आनी तांकां बारीक बारीक जो लोकांक जो धंदो आसा तेंचो हो 1.5 म्हयनो आसा तांकां करूंक दिवचो, इतलें हांव रिक्वेस्ट करता। प्लीज गोव्हर्मेंटा कडेन मागता आनी आमच्या आमदारा कडेन मागता हे मातशें तांकां जाता इतले बेगीन हो तोडगो काडचो तांकां। आई कितें प्रॉब्लेम आहा तुमकां? बाबा आमी बरी आमचे ते धंदो करून आमी पोट भरता आनी आमकां कोण ना आमकां त्या धंद्यार आमी पोट भरता। वर्सां 12 म्हयने आसता बाबा आमचे कडेन। दिनेश बाब, तुम्ही कितें सांगूंक सोदता हे प्रकार चल्ला पळय? आता लोक आतां सांगता तांकां कार्डां दिवनूय तांकां धंदो करूंक दिना म्हणटा। कित्याक लागून धंदो करूंक दिना आमकां काय खबर ना। हांव तांकां विचारता तुमकां कितें जालें काय ते म्हणटा की आमकां हांगा बिजनेस करूंक दिना। आतां कमीत कमी म्हाका तांकां जाली आतां येवन हांगसर 25 वर्सां जालीं हांव आतां वडलो भोंवता फेस्ताक आनी हांवें पळयलां हांगसर सदांच वर्सां वर्स सगळीं जाणां वाती विकतालीं, पण ह्या वर्सा तांकां कित्याक आडयता तें आमकां खबर ना। ही गरीब लोक ही डेली जोडपाची डेली खावपाची इंचे तर असोच तर अत्याचार जालो म्हणजे आमचे गोव्हर्मेंटान कितें करपाचें आमकां खबर ना। कितें चिंतला गोव्हर्मेंटान की गरीब लोकांक मारून उडोवपाचो काय म्हणजे बरें करपाचें तेवूय अजून कळोंक ना। कित्याक हिंचे पळोवन परिस्थिती दिसता की डेली जोडटा डेली खाता म्हणून।
आनी तुमी तिंकाच आडयता आनी कितें उरला हितून पंचायतीन आपणाचे हे दिल्ले आसा रेडी केला पंचायत तिका दिला आता खंयच्या डिपार्टमेंट तिंका आडयता तिंका खबर आहा आनी सुमारे कितले मनीस असतले वातिका? कमीत म्हाका दिसता हांव आतां 10 वर्सांनी पळयता ह्यो 500च्या लोक आसा आनी कितें इतले जाता लोक हांगा बिझनेस करता पोटाक लागून जोडटा खाता ते कितें कशें करून मेहनत करून खाता कोणाचे चोरी ना कोणा नागोन खायना म्हाका अजून अशी केस येवना की ती वातीकारांक कोणाचे चोरला कोणाचे कितें खाल्ला कितें म्हाका अशें अजून येवना कित्याक हांवें हांगा 5 वर्सां हांगा सोपो घेतलो नासलो तेन्ना हांवें पळयला कोणाचोच इशू नासलो पण तर असं दिसता की गव्हर्मेंटाक तिणी चोरला कोणाक कितें खाल्ला काय म्हणून तिणी दाखोवन दिवचें हांवें जाल्यार पळोवंक ना आनी केन्ना आयकोंक ना अशी केस जाला म्हणून मग कित्याक लागून तिंका आडयता तो रिजनूच ना रिजन तर सांगा कित्याक लागून दिसता नाल्यार गरीबाक मागून उड्याक 20 दिया तिंका सगळ्यांक ते कोणाक हेजेर अशें करून तिंका काबार करा आनी हेच उरचें ना जाय तो जोडून खाया तुमी हितून आतां कितें जाला लोकल्सांक जे आसा पळय बेनिफीट मेळोंक जाय आयज एक्सपोजिशनान निघतात की लोकल्सांक मेळोंक जाय ते आयज बोलतोच लोक हांगासर फायदो घेवन वयता अशें की आतां तेंचो अन्याय जाता लोकल्सांक कांयच जायना हितून हे गव्हर्मेंटान मातशें हेजेर बारीकसो जे कोण तांकां त्रास करता की तेंचेर मातसो तेजेर लक्ष दवरचो आनी गव्हर्मेंटा कडेन मागता बेगींतले बेगीन तेंचो इशू आहा तो क्लियर करचो प्लीज हे गरीब लोक आसा हे अशें न्हू कोण चोरून खायना ही फुलां विकून वाती विकून तेंचो 1 म्हयन्याचो 1.5 म्हयन्याचो तेंचो कितें बारीकसो धंदो आसा तेंचो करपाक दिवचो खंयचो डिपार्टमेंट तांकां त्रास करता पळय ते आमकां खबर ना मातशें हेजेर सीएमान लक्ष घालचें हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता आनी आमदारा कडेन मातशें मागता हे बारीक स्थानीक तुजेच वोटर आसा काही तुजे बारीक समाजाचे लोक आसा आनी तेच तुमचे वोटर आसा हे तुमी तर तांकां तर ह्या टायमार वखदार पावना जाल्यार तुमी खंयच्या टायमार पावोंक शकता इतलेंच हांव आमदारा कडेन मागता बेगींतले बेगीन हेजेर तोडगो काडचो इतलेंच हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता तुमचें सांगा मातशें कितें उलोवपा तुमचें सांगा ते दूख आहा सांगा तुमचें आमचें सांगला काका तुमकां कितलीं वर्सां जालीं हिंगा? म्हाका आतां हे कोणाक 25 वर्सां तुम्ही वाती विकता तुमकां कितलीं वर्सां जालीं पात्रांव? आम्ही वाटी विकताले आता 20-25 वर्सां जाले आम्ही येतात हे जे गोंयच्या नावार आम्ही पोट भरतात आमच्या भुरग्यांक आम्ही वर्षभर हांगसरूच आसता तेच्या 12 नावार आम्ही महिने. काय केला नाही आनी थोडे कितें जाता की जी घरान एकटी असल्या कारणान तेंचो जोडपी कोण नासता एक खरेंच तेंचे म्हाका वायट दिसता हे गरीब लोकांचे पळोवपाक की अशें जावचें न्हय अन्याय हांव आमचें गव्हर्मेंट अशें करचो ना म्हणून तरी हांव रिक्वेस्ट करता की हेजेर बेगींतले बेगीन तोडगो काडचो कित्याक आतां 15 दीस जायत येयले फेस्ट जायत येयले आतां ऑलमोस्ट तेंचो अर्दो दीस गेले कळ्ळें तुका इतले थोडे दीस उरला पळय तांकां तरी जगोंक दिया थोडे दीस या सकाळी पण दोळ्यान दिसताना एक 10-15 दीस तरी या मग टेस्ट हाडलेली फुलां आमी खावची पडले बाबा आमचे बाबा हे फुलांचेरूच पोट भरपाचे आमी पोट पात्रांव नांव कितें तुमचें? तुम्ही कितें हें करता हिंगा? म्यान विकता आमी हे काशीक घालून म्यान विकता हें करता बाकी तांकां बरं येता आंगो निघता फुलां आमी पळोवंक शकतले हिंगा भरपूर लोक जमा जाल्ले आहा ओल्ड गोवा पंचायतीचे भायर आमी आतां ऑलरेडी सरपंच येयल्ले आसा आमी म्हाज्या मनान दिसता आतां आमी सरपंचा कडेन या आनी आमी सरपंचाक रिक्वेस्ट करया आनी अशें आमी तेंचो एकूच आहा म्हणून दाखोवन दिवया आनी आमी एक आशा धरया की सरपंचान तरी हेजेर न्याय दिता काय पळोवया आनी आमी चलुया